पूण आमकां तें करपा नाका। आमकां जे पीसफूल आनी शांततेन आंदोलन केल्यार आमी तेंच करतले। आमकां कायदो हाती घेवपाना आनी करचीक बी ना, आमकां नाकाच तें। ताणी म्हणला हो पुलीस घेवन तितको भोंवतालो तेगे हाडे बरो सुद्दां मेळपाक पावना अशें शब्द वापरले। आनी आमी पोटतिडकीन आमी कितें करूं शकता आसलें करूं जातालें आमचें, पूण आमकां तें करपा नाका। आमकां पिसफुली वचपा जाय। अशी जर उलयता म्हणत तर हो जर गुन्हो जाता जाल्यार तुमी तो गुन्हो म्हणत तर तूं हांगा हें करता जाल्यार तूं राजकारणांत तूं रावप न्ही। आतां आमकां दोगांयका आपयलें आनी आमी एमिकेबली विथ गूड अंडरस्टँडिंगान तो विशय क्लोज केल्लो आसा। चिमणा ग्रामसभे शंकर तो कोण आमचो हो शंकर लामाणी ते पंचाक मारता सुटले कित्याक पुलीस आसा म्हूण सुटले। आतां हो तर आमच्या गांवा मदीं हांव कितले दीस पुलीस फोर्स घेवन रावतलो। हेका जर आमच्या मारपा लागले जायत हेचे हाड बसून जाग्यार उरपाक ना। पूण आमकां तें करपा नाका। आमकां जे पीसफूल आनी शांततेन आंदोलन केल्यार आमी तेंच करतले। आमकां कायदो हाती घेवपाना आनी करचीक बी ना, आमकां नाकाच तें। ताणी म्हणला हो पुलीस घेवन तितको भोंवतालो तेगे हाडे बरो सुद्दां मेळपाक पावना अशें शब्द वापरले। हे जे ते कितें उलयला आपल्याक तशें इंटेन्शन ना की आपल्याक दुसरे भशेन इंटेन्शन ती तुका समज की वॉट एवर म्हाका विशय कापा तशें ताणें सादारण काही पॉयंट म्हणल्यार तेवूय हांव मान्य करता की कांयच घेवन मुखार वचपाक शकता। एक फाटी एक व्हिडिओ प्रसिद्ध जाल्लो आनी काही एक मनशान म्हाजे अशें थ्रेटनिंग टायप हें केल्लें आनी ते पर्टिक्युलर त्या हेजेरूच हांवें कंप्लेन दिली। आनी कितें जालें जेन्ना थ्रेटनिंग दिता तेन्ना फॅमिली आसता किंवा बाकीचे म्हागे वेल विशर आहा तांकां दिसलें की कदाचित तुगे लायफाक डेंजर आसपाक शकता आनी हेका अनुसरून हांवें ती हें केल्ली। आनी आतां आमकां दोगांयका आपयलें आनी आमी एमिकेबली विथ गूड अंडरस्टँडिंगान तो विशय क्लोज केल्लो आसा। तो विषय वाडपाना ना विशय हांवें ऑलरेडी म्हाजी कंप्लेन विथड्रॉ केल्ली आसा की आमी सांगलां की जे कितें मिसअंडरस्टँडींग जालें किंवा जे तें उलोवपाक जे घसरलो ते सगळें तेणें आमी एक म्युच्युअली एग्री जाल्ले आसा आनी गांवचो प्रस्न आहा आनी म्हाका हो विशय वाडोवपाचो ना। जे जे हे लोक आसा आमचेच लोक आसा तितून म्हाका विशयान मुखार व्हरपाचो ना। हांवें क्लियरली पियाक सांगलें आसा। जेन्ना आमी हे बंधाऱ्याचें 49 दीस आंदोलन केलें आनी आमी मागीर सीएमा कडेन वचून मागीर सीएमान ताचेर तो ऑलरेडी स्क्रॅप करता चॅक वेल बंधारो स्क्रॅप करता आनी दोनूय वटेनचे जे खड्डे आसा तो पुरोवन आमी तो विशय सोंपयता। सीएमान आमकां दिल्ली आमकां आनी ते प्रमाणे काम चालू बी जावपाक जाय आशिल्लें। पूण मदेंच कितें जालें की तो ग्रामसभेक परत विशय येयलो की थंय खंय तरी उदक व्हरपाक लागून हें करपाक न्हंयचें डायरेक्ट उदक व्हरपाक कोणा पिवपाक काय कितें आमकां खबर ना की थंय परत पंप हावस बांदता म्हणून जो विशय नाका म्हणटा थंय पंप हावस बांदता म्हणून मागीर थंय आमी सगळे आमचे आंदोलना लोक आशिल्ले ते ग्रामसभा येयले आमकां मातशें ते खटकले विशय तो परत आमकां मातशें हें जालें। अरे सीएमान सांगलें तो केलें जाल्यार तुमी तो परत विशय कित्याक काडटात जाल्यार तो आमकां लोकांक उदक व्हरपाक जाय की अरे न्हंयचें उदक कशें तुमी लोकांक पिवपाक व्हरतले अशें बी विशय केले। तुमकां जाय जाल्यार साळावलेचें उदक तांकां व्हरात गांवां मिटींग घेयात आनी तो विशय आमी बरे भशेन सॉल्व करया। संजय आमी ते मिटींगेक सगळ्या सांगले कडेन आसा आनी उपसरपंच तो एका नितेशाक बी सांगले कडेन आसा मिटींगेक सॉल्व करया। तरी आसन ते हे थंय एक बारलें की थंय पंप हावस बसना म्हणून मागीर आमी उठले दुसरे दिसा सोमार उठले आनी मागीर मडगांव गेले WRD डिपार्टमेंटाक गेले। आमी सगळे आमचे आंदोलनकारी सगळे गेले आमी थंय आनी थंय वचून आमी धरणा आंदोलन थंय घेवन बसले आमी। जो पर्यंत तुमी आतां आमचो तो इंजिनियर कोण आसा आमकां हेजेर सारकें क्लियर करना तो पर्यंत आमी थंय वचना। आनी तो लिव्हीर आशिल्लो तो नाशिल्लो तरी आसतना ताणें थंयसर फोना कडेन आमचे कडेन उलयलें बाबा हो विशय आमी तो क्लोज केले कडेन आसा ताका आमी आनी एक लेटर दिलें आनी तो आमी पुरयतले। मागीर ताका आमी जाल्यार हो विशय कितें जालो तर सांगतालें तो विशय आमचे फुडें येना तो आमकां लागना ते ताका परत हें म्हणून। पूण हांव कितें म्हणटा आज आंदोलनाचें धोव न्हिवचोच आसा अजून उजो तेजी गरमी तशी आसता तेन्ना तूं एक जबाबदारी मनीस पंच न्ही तूं जबाबदारी मनीस तूं असो कसो वागोवंक शकता। परत तूं आमकां एक तर तुवें आमकां 49 दीस म्हणले तुवें आमची एक नजर घेतला तुवें आमची खबर घेतला ते वयल्यान तूं थंयसरल्यान भितरल्या तर तूं आपल्या बाब कितें करपाचें करीत रावलो काम आमकां तुवें विचारना काय ना बट तर आतां तूं हें कित्याक करता हें जर आमी तुका विचारपाक गेल्यार आनी हें उलोवन गेलें जाय आनी हांवें जो स्टेटमेंट दिला आमी इतले 49 दीस बसून मागीर आमी WRD वचून थंय इतले आमी डिस्टर्ब जालेले ना जेवण नाका आनी आमी एक पोटतिडकीन आमी कितें करूं शकता आसलें करूं जातालें आमचें पूण आमकां तें करपा नाका। आमकां पिसफुली वचपा जाय। अशी जर उलयता म्हणत तर हो जर गुन्हो जाता जाल्यार तुमी तो गुन्हो म्हणत तर तूं हांगा हें करता जाल्यार तूं राजकारणांत तुवें रावप न्ही। कित्याक जे राजकारणाचे जे लोकां विरोध जेन्ना राजकारणी वापरतात जेन्ना वावरतात तेन्ना लोक तेंचे खातडार रेमकांड उडयतात पळय
तें सोंसपानी जर तुज्यान हें सोंसूं जायना जाल्यार तुवें रिजायन दिवपाचें तेगेलें जालें इतलेंच जेन्ना आवय बापूय भुरग्याक एक लॉलीपॉप दिता आनी तें खाता भुरग्याच्या हातीच्या पोटान रेमकेणां पडटा जाल्यार परत तें खावपा जाय आवय बापूय म्हणटा ताका बाबा तें नाका तें रेमकेणां पडटा तें खायनाका तें घाण जालां तुका दुसरें नवीन दिता पूण तें सोदता तशें हें गेलें जालां हें रेमकेणां तो लॉलीपॉप तेगेत पडला तेका तो परत जायो अशें तेगे जालां म्हण तेणें आजुनूय शुद्धीर येवपाक जाय तो लॉलीपॉप सोडून दी तूं आतां खंयचें तरी खरें तुका तर लोकांचें तें कितें डेव्हलपमेंट कितें तुजे कडेन कितें थोडीं वर्सां कितें उरल्या एक वर्सां कितें मेळ्ळ्या तेची तूं आतां हें जें पळय तुजेर ही सगळें खातड तुजेर एक घाण तुजेर पळय पडल्या बंदरा निमित्यान ती धुवपाची थोडो तरी हें कर आनी लोकांक चाळोवन घालपाचें आनी लोकांचो डिस्टर्ब करपाचें लोकांक त्रास करपाचो प्रयत्न करनाका कित्याक आमचें आजुनूय आंदोलन थांबना जो पर्यंत सरकार ते दोनूय खड्डे WRD दोनूय खड्डे पुरयना तो पर्यंत आमी आमचें आंदोलन थांबना कित्याक आमी CMाचेर पूर्ण विश्वास दवरून आसा आनी आमकां खबर आहा तें सरकार तें करतलें WRD करतलें पूण आमी जर कित्याक हें मदीं नाका आसले मनीस वयर सरतात आनी डिस्टर्ब करतात सरकारान मातशें हेंचेर मातशें लक्ष घालचें आनी हेंकाय मातशें खंय तरी मातशें खंय कितें तरी तांकां लॉलीपॉप बसोवन तेंकां खंय तरी जाग्यार बसोवचें इतलेंच आमचें मत ना आपा आतां म्हाका एक सांग आतां तुमी भितर गेल्ले आनी तुमचेर कंप्लेंट केली ताणें एक अपशब्द यूज केली म्हणून हाजेर सांगा हाजेर कितें जाला भितर आतां पळय तो अपशब्द जायकूच आतां सांगला हांवें जेन्ना आमी 49 दीस बसतात आनी तूं थंगसर संबंदीत परत थंगसर तूं पंप हाऊस बसोवपाक सोदता